budget for year 2019-20. आमचे रिसिप्ट रिसिप्ट असले 77 crores 51 lakhs 9900. तसेच एक्सपेंडिचर 79 crores 83 lakhs. सो ओवरऑल आमकां बजट प्लस दाखयता. तशेंच 1819 इयर आमकां 5 crore डेफिसीट दाखयताले. तशेंच आमी आमकां जे डेवलॉपमेंटा खातीर आमी जे 5 crores लास्ट इयर आशिल्ले ह्या वर्सा आमी 2 crores वाडोवन हें केल्या. सो टोटल एडिशनल इन एवरी वॉर्ड आमी 3 lakhs पर वॉर्डान वाडोवन घेतलेले आसा. सो टोटल आमकां 7 crores डेवलॉपमेंट मेळटा. तशेंच आमचे हावस टॅक्स जे आसा तो ह्या वर्सा आमी कलेक्शन चड केल्लें आसा आनी तरी तें कलेक्शन आमकां येवपाचें आसा, तरी तें उरलां. आनी तशेंच रोड कटींग जी परमिशनां आमी दिल्लीं आसा त्या प्रमाणे आमकां हें बजट सरप्लसान दाखयता. जवळ जवळ म्हाका दिसता 3 crores असो कितें हें केल्लो आसा आनी 9 crores येवपाचो आसा, पेंडींग आसा. सो ताजेर आमी एक सेपरेट टीम हें केल्ली आसा तें कलेक्शन करता. ना, मार्केटाचें सद्या कलेक्शन कांय ना, फक्त तें सोंपो येता तितलोच. सो तांचे आतां एग्रीमेंट जावपाचें उरलां, सो तांच्यांनी टायम मागून घेतलेलो आसा. सो ते तांकां 15 दिसांनी टायम दिवपाचें आसा. एवरी इयर आमकां रेंट आसतलो, प्लस जेन्ना तेंचें कामां आसता, डिगींग आसता, तेन्ना त्या टायमार तेमी परमिशन घेवपाचें. सो एडिशनल तें आमकां एक बेनिफीट आसा.